भाई स्वर्गीय रामा गांव देसाई चॅरिटेबल ट्रस्टा मार्फत ज्यो स्कुलां तुमी सायकली कित्याक तुमकां दिसलो हो उपक्रम करपाक जाय म्हणून? खरं म्हणजे गांवगिऱ्या वाठारांनी तशी व्यवस्था नासता ट्रान्सपोर्टाची, त्या लागून कालिदास रामा गांव देसाई चॅरिटेबल ट्रस्टा मार्फत आम्ही ह्या 4थें स्कूल 2 स्कूल किलेपाल पंचायत म्हणजे आज कोळी पंचायतीन फाल्यां 3 स्कूल आनी साकोड्डे आसतले, मागीर धारबांदोड आनी काल्या म्हणजे तो मागीर कोड लागतो, मागीर थोडसो एक 8-10-15 दीस आमकां परत वतले सेकंड स्टेज आनी हे ट्रस्टा भितर खंयचेच राजकारण हाडिनासतना आमी समाजाची कामां करपा खातीर फुडें सरलेले आहा. चावडे मतदारसंघाच्या सगळे ट्रस्टाचे ट्रस्टी सगळे एक बरे एकमेकान काम करतात, हे खातीर लोकांचे आमकां सहकार्य जाय. आनीक ह्या हितूंतल्यान आमचे रामा सावंत देसाय आसा, GM आसा शेजार गोवाचे, तेंचे कडेन आमी अपेक्षा मागता की ते ट्रस्टाक मदत करतले. तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा पळय आमी, आनी ते सदांच आमचे बरोबर आसतले, ते सदांच लोकांक मदतूय बी करतात. पळय स्वर्गीय कालिदास रामा गांव देसाई हो ट्रस्ट स्थापन करून ज्यो निडी म्हणल्यार ग्रामीण वाठारांत ज्यो सोयी सुविधा उपलब्ध करप अंडर द CSR एक्टिविटी आनी तेजो लाभ उरलेल्या लोकांक दिवप हे बरे उपक्रम केल्लो आसा. कारण आयज सायकली वाटल्या, फाल्यां तेंचे मेडिकल उपक्रम आहा, लिगल उपक्रम आहा, हेजो सगळो बेनिफीट आमच्या ग्रामीण आमचो गांव मातसो रिमोट एरिया आसा, सो हेजो बेनिफीट सगळे आमच्या लोकांक मेळटलो आनी हो तेंचो उपक्रम एकदम बरो आसा. आमचे कालिदास रामा गांव देसाई त्या ट्रस्टान आयज हांगा आमकां आमच्या पाठीच्या गर्ल्सांक सायकल वांटप केला. आमकां खूब बरें दिसता. हांव पेरंट्स आनी आमच्या भुरग्यांक येवपा वचपाक सुद्दां खूब म्हणजे सायकलीचो आदार जाता. तसोच आमच्या भुरग्यांची वाड जावपाक आनी चड करून गर्ल्सांक मुखार काडपाक ह्या ट्रस्टान आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा. हांगा भितर आमच्या पुराय सावड्ड्या मतदारसंघान तेंच्यांनी हेल्प केल्लो आसा. तेंचे चेअरमॅन आमचे विलास बाब देसाई आनी आमचे वायस चेअरमॅन विनयबाई, तशेंच आमचे ट्रेजरर ह्या ट्रस्टाचे नंदीश देसाय, तांकां सगळ्यांक हांव तेंचे खूब उपकार आदार करता. आनी तसोच ह्या ट्रस्टाक आमचो तांकां तो असोच आमकां हेज्या फुडें आमचोय तांकां आदार आसता. पयलीं फावटी हांव म्हणटा चॅरिटी बिगिन फ्रॉम होम, उदार मनोदार काडीत झाडांतून उगता. कालिदासान जेन्ना हो ट्रस्ट घडोवन हाडलो तेन्ना एक विजन आयज ह्या ट्रस्टाचे मेंबर हे आपले विकासाचे विजन फुडें घेवन वता आनी भुरग्यांक आदार करता. सायकल भुरग्यांक एक आदार स्कुलाक येवपाक, तशेंच फिटनेस करपाक. देखून हांव एकदम उपकारी कालिदास ट्रस्ट आनी ताच्या मेंबराक आनी बरोसपर थँक्यू म्हणटा. हे उदार मनाचे आनी काळजाचे तांचे जे विचार आसा, जावं एड्युकेशना बद्दल जावं मेडिकल बद्दल, ते साकार जावंक आमी तांकां फाटल्यान दितले म्हण आमचें आश्वासन दिता. नमस्कार. स्वर्गीय रामा कालिदास गांव देसाई हे चॅरिटेबल ट्रस्ट जे आसा ते ट्रस्ट आज बरेपैकी काम करपाक लागले आसा. आनी हे आमी पळयता विनयभाई तेंडुलकर जो आमदार चावडे मतदारसंघाचो आसा किंवा वनमंत्री जालो, तसोच आमचो खासदार जावन गेलो. हेच्या हो तेजे वायस चेअरमॅन आसा आनी चेअरमॅन जो आसा तो विलास गांव देसाई आसा. विलास गांव देसायाचो व्हडलो भाव स्वर्गीय कालिदास गांव देसाई हेजे स्वप्न आसलें बारीक लोकांक खंय तरी सहकार्य करप, बारीक स्कॉलांक जे स्कॉलाचे स्टुडंट आसा तांकां ज्यो सुविधा आसा त्यो पावपाचें काम आसलें तेजें जालें. पूण कालांतरान तेजो अंत जालो आनी ही जी परंपरा आसा ही परंपरा तेजे भाव जो आसा विलास किंवा किशोर गांव देसाई हेंच्यानी फुडें व्हेल्ली आसा. आनी ह्या ट्रस्टा मार्फत हेजी पयलीं बुको वांटप किंवा रेनकोट वांटप किंवा बाकीचे साहित्य जे आसा ते दिवप हे कार्यक्रम आसले. पूण आयज तेंच्यानी नवो उपक्रम जो आसा तो स्कुलाच्या भुरग्यांक ज्यो सायकली दिवपाच्यो 5वीच्या भुरग्यांक चले भुरग्यांक सायकली दिवपाचो उपक्रम आसा. हेजे भायर तेंच्यांनी लिगल एडवायजर कितें किंवा आमी हेल्थाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा ग्राउंड रियलिटी कितें आसा ह्या हितूंतल्यान तेणी आज प्रयत्न केला आसा. ह्या माध्यमांतल्यान तुम्ही पळयता जाल्यार सावड्डे मतदारसंघान भितर हेजे पयलीं 2-3 स्कुलां तेंच्यांनी सायकल दिल्ल्यो. ह्या फावटी कुळे हायस्कूल जे आसा आवर लेडी ऑफ पायटी स्कूल आसा किंवा गव्हर्मेंट स्कूल शिगांव जे आसा तेंचे भुरग्यांक हांगा सायकलीचें वांटप केलें आसा. बरो उपक्रम केल्लो आसा. विनयबाईन सांगलें आसा की हो उपक्रम जो आसा तो हेजे मुखार चालूच उरतलो. हेतूंक भितर आनी एक नमूद केल्लें आसा जेन्ना हेतूंत खंयचे पॉलिटिकल रंग येवचो, पॉलिटिकलाचो एक थेंब सुद्दां हितून आसना. म्हणटरी हे टोटली सामाजीक कार्यासाठी वावरपी असो स्वर्गीय कालिदास रामा गांव हे चॅरिटेबल ट्रस्ट आसतले. इन गोवा खातीर उदय देयकर.